like, subscribe and get notified. Environmentalist Rajendra Kerkar has said that Karnataka has completed the Khalsa project and they are fully ready to start the Bhandura project. They have not got the mandatory clearances, but they have kept all the fabrication ready. Nirmala Sawant called on government to name a Goan as the chief engineer of WRD and stop giving extensions. A chief engineer from Karnataka will naturally side his state, she opined. आणि आता त्यांचं लक्ष जो आसा तो भांडुरा प्रकल्प पुराय करपाचो आणि त्या नदरेंतल्यान हालींच एक नोटीस जी आसा ती कर्नाटकान प्रकाशीत केल्ली आसा आणि ती नोटीस आमकां दाखोवन दिता की आता भांडुरा प्रकल्पाक पर्यावरणीय आणि वन्यजीवाच्या नदरेंतल्यान तांकां परवाने जे आसा ते अजून मेरेन मेळोंक ना, मॅन्डेटरी क्लिअरन्सीस जेका म्हणटा ते. पूण अशें आसतना कर्नाटकान नव्यान जी आसा लँड इक्विजिशन नोटीस त्या भागातल्या लोकांक धाडलेली आसा आणि त्याच्या खातीर तेंच्यांनी पूर्व तयारी जी आसा ही सुरू केल्लेली आसा. नेर्शे हांगासर हांव जेन्ना गेलो तेन्ना म्हाका त्या वाठारांत मोठ्या प्रमाणात फॅब्रिकेशनाचे युनिट जी आसा तेंच्यांनी सुरू केल्लेले आसा आणि व्हडली पायपां जी आसा ती हाडून दवरलेली आसा. एकंदर कळसा भांडुरा हे दोन्ही प्रकल्प जे आसा त्या अंतर्गत 5 धरणां जी आसा ही सुल्ला जावपाची आसा. सुल्ला चोल्ला ह्या वाठारांत, कणकुंबी ह्या वाठारांत जावपाची आसा आणि मागीर परत जवळजवळ 4 धरणां जी आसा ही नेर्से हांगासर जावपाची आसा खानापूरच्या लागसार आणि कळसा भांडुरा हलतरा आणि त्या शिवाय परत एक 8 TMC फीट उदक जे आसा त्याचो वापर करून परते ते मांडवी न्हंय म्हणजे म्हादें न्हंयेन सोडपाचो असो जो प्रकल्प आसा जलविद्युत प्रकल्प तोय करपाच्या नदरेंतल्यान तेंच्यांनी पूर्व तयारी जी आसा ती सुरू केल्लेली आसा. पूण सध्या जो मोठो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा तो म्हणजे कळसाचे काम पुराय करून आता तेंच्यांनी भांडुरा प्रकल्पाचे काम सुरू करपाच्या नदरेंतल्यान तयारी केल्लेली आसा. आणि हांवें जे अर्थसंकल्प तेंचो बेंगलोरचो आसा तितून पळयलेलें आसा की तेंच्यांनी नव्यान तरतूद जी आसा वित्तीय तरतूद ती ह्या प्रकल्पाक कळसा आणि भांडुराचे काम जे आसा ते बेगोबेग पुरे करपा खातीर तरतूद केल्लेली आसा. आणि एकंदर हे जे चित्र आसा हे खूप भयानक आसा. आणि तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की एकदा ट्रायब्युनलान डिसिजन दिला आता त्याच्या विरुद्ध जे आसा ते तिनूय राज्यां सर्वोच्च न्यायालयान गेल्लेली आसा. पूण म्हाका दिसना की सर्वोच्च न्यायालय ह्या जो निवाडो दिल्लो आसा तेतून कितें फेरफार करताले अशें. दोगूय जण गोंयकार आसा, वयल्यान आदिवासी आसा. सरकार कित्याक नेमिना तेच कळना. कोण आसा ते नाव कितें? अंकुश गांवकर म्हणून आसा ऍडिशनल आणि सालेलकर आसा. दोघी केपेबल आहा म्हणटा तुम्ही? ऍडिशनल ते केपेबल आहा म्हणटा तुमी? पूर्ण कॅपेबल आसा. सो सरकारान तेंची नेमची अशी तुमची मागणी आसा? आम्ही कशें आसा की सरकारान त्यांची जी प्रक्रिया आसा ती त्या पद्दतीन नेमपाचो. पूण कसो आसा तो गोंयकार आसचो अशी आमची सातत्यान मागणी आसा आणि ती मागणी सरकारान पुराय करपाक जाय. सो गोंयकार आसल्यार चड फायदो जावंक शकता? हय, कारण तांकां खबर आसा न्हू आपल्या लोकांची वेदना कशी आसा. ही एखादो गोंयकार त्या पदार पावलो जाल्यार ताका सादारणपणे ती येवपाक शकता अशें आमकां दिसता. चीफ इंजिनियर तेजो फायदो चड कर्नाटकाक जाता अशें म्हणटा तुमी? ऑफकोर्स ताची इंटेग्रिटी आपल्या भाशेक आसतलीच न्हय. जर ताची इंटेग्रिटी ना जाल्यार तो मनीसच ना. आणि जेन्ना 2 स्टेटीचे आसा आमी कर्नाटका इज पार्ट ऑफ अवर कंट्री. पूण जेन्ना असो इश्यू आसता तेन्ना आमच्या सरकारान जागे रावपाची गरज आशिल्ली. कॉन्ट्रॅक्टर कर्नाटकाचे आणि जांकां कांय खबर ना असल्या लोकांक चार्ज दिवप, आपूण सांगता तेच करप आणि परती एक्सटेन्शनां घेवप. हातून कसलो जादू आसा ते आमकां कळना. तुम्ही हेच्या पयलीं ओपोज बी केल्ले मिटींग आसता? कितक्या वेळा मिटिंगा खंयचे सांगताले आमी निरे अशीच सांगतात. आमी तांच्या मिटिंगाक पयलीं गेल्ली तेन्ना एक्सटेन्शनां दिवं नाशिल्लीं. तेन्ना चीफ इंजिनियरी तो नाशिल्लो, तेन्ना संदीप नाडकर्णी. नाटकां करीत रावलेलो आसा आणि आमी गोंयकार फक्त मूक प्रेक्षक अशें पळयतात. कारण काही संस्थांनी आवाज उठयलेलो आसा पण सरकार इतले दाट कातीचे जाल्लेले आसा ते सरकार खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचे आसूं पण रिएक्ट करिना. जे गोंयकाराच्या अस्तित्वाचे आज घालो घातलेलो आसा आयज सध्या आमकां कळचें ना पण कालांतरान हाची जाणीव आतां जाणीव जावपाक जाय. जाणीवूय जायना पण कालांतरान ताचे जे इफेक्ट जे आसा ते गोंयकाराक कशे भाजून काडटले हे आयचो जो गोंयकार आसा तो चिंतूंक शकचो ना.
म्हणून ह्या संदर्भात अजून वेळ गेली ना. काही जरी कर्नाटकान काम सुरू केलेलं आसा जसे सरान सांगला त्याप्रमाणे, पण ह्या कामाक जर आता जर आळो घातलो ना, गोंय सरकारान जर कायदेशीर जर बेगोबेग स्टेप जर घेतली ना जाल्यार आमकां एक व्हडल्या अरिश्टाक सामने जावचे पडटले.